बेताळ म्हणटा तो आमकां आनी आमचे घराब्याक आनी बेताळ सारकें व्हडलें आदलें नातें. आनी आमकां दिसता की बेताळ आमचो जो दसरो आहा तो खरेंच सत्याचें जैत जाता. गोंयान जें आज भशेन चल्लां जें सर्वसामान्याक कांय न्याय ना, सगळे वस्तूक लांच दिवची पडटा, करप्शन वाडलां आनी गोंयान गोंयकारपणाक वाव ना. अशें जाग्यार अशे परिस्थितीन म्हाका दिसता बेताळूच आमकां पावल्यार खरें आनी गोंय साल्वार केल्यार खरें. कित्याक गोंय साल्वार करपाची गरज आहा. हें हो सरकार जो आहा तें गोंय विकूंक लागलें आहा. सगळे विकता, सरकार गोंय विकता आनी तांचे जे वर्कर आहात ते नोकऱ्यो विकता. नोकऱ्यो विकपाचें बी अड्डो हो सरकाराक लागीं आहा आनी तो थोड्याच दिसांनी मेळ शकता. सो हाजे पयलीं गोंय साल्वार जावंक जाय, देव आमकां पावूंक जाय आनी आमकां बरी दिशा दाखोवंक जाय. ही दिशा साखळेकारां खातीरूच न्ही गोंयकारां खातीरूय बरी आसतली अशें हांव फुडल्या वर्साक गोंयकारांक बरे दीस येवचे म्हणून देवा कडेन मागता. Yes. Cash for job issue, it is known everywhere की कोण कोण खंय इन्वॉल्व आसा. ज्या मनशाचो खंय कोणा कडेन संपर्क ना ते मनीस पयशे घेताले. ताचो जॉब जालो जर जाय जाल्यार हांवें दिलो, जॉब जायना जर जाय जाल्यार कांय लोकांनी पयशे रिटर्न केल्या, कांय लोकांक धरले आतां. कळ्ळें न्ही, हो मोठी व्याप्ती वाडत आसा. म्हणून लोकांनी अशें सोयर भैर जावन कोणा कडेन पयशे दिवप आनी जॉबा खातीर घेवप हें बरोबर न्ही. कारण लोकांनी आयज सगळे लोक म्हणटा की सरकारान ताजेर चवकशी करपाची. सरकार योग्य रितीन करता. डॉक्टर प्रमोद सावंतान स्वता इनिशिएटीव घेवन म्हजो तुजो भायलो भितरलो न म्हणटा जे जे लोकांचेर कंप्लेनी आयल्ले आसात तांकां गजाआड केल्ले आसात आनी तांचे कडच्यान रिकवरी प्रोसिजरी सुरू करतात. तांचेर ज्यो कितें कायदेशीर कारवाई करपाक जाय तो कोणाचो कोण कितें म्हणनासतना सगळें केल्लें आसा. म्हणजे म्हाका दिसता की आमी पोलीस यंत्रणा बरे तरेन राबयल्ली आसा आनी पयलेच फावटी म्हाका दिसता की भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान भितर हाची वाचा फोडली आनी तांकां कठोर शिक्षा करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान भारतीय जनता पार्टी काम करता. म्हणून एखादे वेळ आतां ते उगडकीक आयला म्हणून भारतीय जनता पार्टीच्याच कारकिर्दी भितर हें जालां अशें म्हणपाक शकना आमी. हें केन्नाच्यान खंय सुरू आशिल्लें केन्ना कोण जाणा. एक फावटी वाचा फुट्टकच बराबर मुखार आयिल्ले आसात आनी भारतीय जनता पार्टी ह्या लोकांक फाटीं घालना. जितके प्रत्येक दिसाक ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आव्हान करता अजून कोण उरल्या जर जाय जाल्यार तुमी कंप्लेन दियात, कोण ते पळयनाकात आनी तांकां शिक्षा ही जातली, तांचेर कारवाई ही जातली. म्हणूनच लोक मुखार सरल्या न्ही. एनीवन हॅड अप्रोच्ड यू रिगार्डिंग द कॅश फॉर जॉब? केन्ना तुमच्या कडेन कोण अप्रोच जाला रिगार्डिंग त्या म्हाका जॉब? पूण पयशे घेवन तशें ना. कळ्ळें न्ही, पयशे कोणूच इन्वॉल्व नाही. सीएम म्हणटात पॉलिटिशियन इन्वॉल्व ना. आतापर्यंत कोण आयला ना न्ही, सीएमा कडेन आसतले. म्हाका पयशे घेवन न्ही लोक खूब जाण येतात जॉब जाय म्हणून. कळ्ळें न्ही, आनी आमी म्हणटा की ती एग्जाम आन्सर करपाक जाय आनी आमी कांय प्रमाणान तांकां ट्रेनिंग दिवपाक जाय, कोचिंग दिवपाक जाय. आमी तांकां सजेस्ट करतात की हांगा अमके कडेन कोचिंग घेयात, अशे कोचिंग क्लासीस दिवपाचे आसात, तांकां पेपर सॉल्व करपाचे आसात. ह्या पद्दतीन आमी मार्गदर्शन करतात. एखाद वेळ पोलिसेक भरती आसा जाल्यार पोलिसेक भरती खातीर हांव तर म्हज्या ग्रावंडाचेर कस बीस घालून तांकां उंच उडी लांब उडी करपा खातीर हांव तांकां एक प्रशिक्षकय दवरतां, एक कोच दवरतां आनी तातूंतल्यान तांकां फिजिकल पास जावपा खातीर किंवा तांकां रिटर्न पास जावपा खातीर तांचे जे कितें ट्रेनिंग कोचिंग करपाक जाय तितपर्यंत आमी मदत करतात. ओके, थँक्यू.